पण हे फिस्ट इतले वर्सां सावन चालू आसा सो एक सेट आसा तोच वता काय एवरी वर्स तुम्ही चेंजीस करता म्हणजे थीम पळय चेंज जाता वर्साच्या वर्सा कितें ही थीम कशी जाता आतां पळय आमी परिशदेक वाट सुरू केल्ली 22व्या वर्सा ते मेरेनसान आतां स्टार्ट जाल्ली आसा पोरू आतां हें जालें आमचें एक्सपोजिसां पूण आमकां इगोर्ज मातयेन आनिकूय फुडार म्हणजे ह्या वर्सा हे जुबिली इयर ताका लागून ताचो विशय म्हाका वेगळो दिल्लो आसा आतां आमी परिशदेक वाट चल्ल्या आतां आमी यात्रेक करूं कशे म्हणजे ते आतां बोरवाशीच यात्रेक करूं जाल्लेले आसा आमी हे भाशेन एक थीम दिल्लो आसा पाप साहेब दिता न्ही मागीर आमचो डिओसिसीचो वडील आसात आमचे आर्च बिशप कार्डिनल फेरांव त्यांनी आमकां एक चीट बरयल्ली आसा गवळीक चीट ते गवळीक चिटीन हे विशय हाडलेले आसा आनी मागीर ताका दिशा दिलेली आसा कशे भाशेन आमी इगोर्ज मात कशी जेजू सगळें वो वावर फुडें व्हरोंक जाय पळय तो आनी तें सगळें निवडल्या उपरांत प्रत्येक दिसा पासत आमी एक एक विशय काडलेलो आसा मागीर ते विशयाचेर मागीर आमी सेवा धर्म आमचो तयार करता ते वेगवेगळे पाद्री तातूंत इनवॉल्व जातात मागीर ते बरयलें की ना मागीर आमी तें मागीर पळयता मातशें आनी एक पुस्तिका काडटा. तुम्ही पळयतात GNH.